भाजपा सरकार अनुसूचित जाती जमातींक सकल दवरपा खातीर राखीवता जाहीर करिना असो आरोप समाज वावुरपी आनी प्रेवळ प्रगती मंचाचे सल्लागार गोविंद गावडे हांणी केला। प्रेवळ मतदारसंघांतल्यान अपक्ष म्हूण वेंचणूक लढयतलो आनी लोकांचो आपणाक तेंको आसा अशेंय गावडे हांणी मुखार सांगलां। आरटीएक्स खातीर पर्वरीच्यान जोजफ फर्नांडीस। आज उटाचो स्टेटस म्हणल्यार उटा जी संस्था जी स्थापन जाली ती भारताच्या घटनेनुसार जे अधिकार दिल्ले आशिल्ले, जे हक्क दिल्ले आशिल्ले आनी ते मेळोवपा खातीर उटाचो जन्म जाल्लो आशिल्लो। आनी जवळ जवळ 12 मुख्य डिमांड ह्या उटान सरकारा कडेन दवरलेले आशिल्ले। स्टेटस मेळ्ळे नंतर 5-6 वर्सां उलटून गेली तरी आसतना सरकारान ताजेर कांयच काना मतान घेतलें ना आनी म्हणूनच उटा एज्युटेशन करपा खातीर 25 मे 2011 ह्या दिसा बाळीच्या जंक्शनाचेर जमले आनी त्या वेळाचेर हो गोंयच्या इतिहासांतलो एक काळो कुट्ट दीस उजवाडलो, ज्या जाग्याचेर 2 ट्रायबल युथ्स तेचो शहीद जाले आनी तदनंतर खुबश्यो काही गोष्टी घडामोडी घडले नंतर आज काही प्रमाणात उटाच्यो ज्यो मागण्यो ज्यो आशिल्ल्यो इवन 10% म्हणू नाका त्यो आज मेळपाक लागिल्ल्यो आसा। ओके, एक दुसरो प्रश्न म्हणल्यार पार्टी आतां इलेक्शन्स लागीं पावला, तुमचें स्टँड कितें आसतलें? हांव स्वतंत्र उमेदवारी अर्ज भरपाचें हांवें ठरलेलें आसा। हो म्हजो निर्णय न्ही, तर सबंद प्रेवळ मतदारसंघांतल्या घराघरांनी वचून हांवें एक संपर्क सादिल्लो आसा आनी ताणेन दिल्लो कौल, ताणेन दिल्लो उपदेश हो हांवें मान्य केल्लो आसा आनी म्हणूनच प्रेवळ मतदारसंघांतल्यान हांव स्वतंत्र निवडणूक लढयतलो अशें हांवें एक इच्छा प्रकट केल्ली आसा। आतां तुमी इलेक्शनान भितर सरल्या म्हणजे तुमचें मेन एजेंडा कितें आसतलो? मुख्य म्हणल्यार प्रेवळ मतदारसंघ हो एक शेती प्रधान मतदारसंघ, ज्या जाग्याचेर 80% शेतकार रावतात आनी तुमकां खबर आसा की हल्लीच ह्या गोंयच्या सरकारान शेतकारांच्या हिता आड एक कुळ मुणकार कायद्या भितर एक बदल घडून हाडिल्लो आसा आनी तो बदल जाता तितले बेगीन बदल घडून ताजे कुळांच्यो जमनी कशे तरेचे सुरळीतपणान तांकां दिवच्यो हातूंत म्हजेर एक मुख्य फोकस आसा। हेल्थ जे आसात आनी जो एम्प्लॉयमेंट जो आसा तो पयस करपा खातीर म्हजी 3 कारणां आसतलीं आनी एम्प्लॉयमेंट हो कसो आसतलो की जो पर्यंत इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी डेव्हलप करनात तो पर्यंत आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक शकपाना आनी म्हणूनच वेगळे वेगळे कॉन्सेप्ट, वेगवेगळे आयडियाज ह्या मनशा भितर आसात आनी लोकांनी जर म्हाका एक संद दिली आनी प्रेवळ मतदारसंघांतले मतदार म्हाका संद दितली अशी आशा व्यक्त करता आनी हो जो निवडणुकीचो म्हजो एक जो सांगात जो बाकी सगळ्यांनी म्हाका मुखार काडिल्लो आसा तो हांव तांचे विश्वास तांकां हांव ताणेन दिल्ली, हांवें दिल्ली तांकां आश्वासन पूर्ण करपा खातीर हांव हातभार लायतलो। तुमी रिजर्वेशन कित्याक डिमांड करिना? Actually, we have demanded long back for the reservation, but the government doesn't want the tribal to come ahead, and that is why they are denying that reservation. Because in the state as well as in the union government, there is a BJP government. They can do within a fortnight if they wants to do it, but they are least bothered about the tribal in the state of Goa, and that is why this government is not able to do the reservation for this people.